काणकोण हांगा एक इन्सिडेंट जालो तो सुद्दां चोरयेचो. जे एक भांगराची शॉप जें आसा हे एटेम्प केलें तेणी चोरपाक. आनी हे एटेम्प करता आसतना तेजी कुशीक तेजी वयर जो तेजी सायडीक आनी वयर जे तेजो ओनर रावता हेजी घराक तेणी दारांक दोरी बांदून दवरली आनीक तेणी ही एटेम्प करपाचो प्रयत्न केलो. हो एटेम्प करता आसतना तेणी जे CCTV कॅमेरा आसात हेजेर खंय तरी तेणी काळो जो स्प्रे आसा हो मारलो पॅन्टाचो आनी तो ब्लड केलो. आनीक दुसरें म्हणलें जाल्यार जेन्ना हे मोडपा लागले पारय घेवन पिकास घेवन बाकीचे हत्यार घेवन जेन्ना हे लॉक तोडपा लागले त्या टायमार ओनराक जाग येयली. जर दार उगडटा जाल्यार ताका दार उगडपाक मेळना जालें म्हणटच तेणें भितरल्यानच 100 डायल मारलो. पुलिसेक फोन केलो आनी पुलीस थंय पावले. पुलीस पावले म्हणल्यार पुलिसेचेर ह्या जे एटेम्प करपाक येयल्ले चोरयेचे जे भांगरा शॉप चोरपाक हे 7 ते 8 जाण आसले. हेणी फातर घेवन ह्या पुलिसेचेर एटॅक केलो. आनीक पुलिसेक चान्स ना जालो की तेंचे फुड्यान वचपाक की तेंचे कडेन साधन कांय नासलें. आनी आज परत एकदां हे जातकीर पुलिसेक हात हालयत फाटीं सरचे पडले आनी ह्या चोरांनी खंय तरी 7-8 जाणांनी धांव मारलो. पुलीस सोदतात पूण तांकां आजुनूय तेजो एक सुद्दां क्लू मेळना.